राज्यांतले सगळ्या रस्त्यांक फोंडकुलां पडल्यांत. गाडयो चलयतल्यांक मात खूबच त्रास जाता. मात राज्याचे भौशीक बांदकाम खात्याक कांयच पडून गेल्लें ना. पेडणे मतदारसंघांतल्याय रस्त्यांक फोंडकुलां पडल्यांत. पेडणे मतदारसंघांतले सगळे रस्ते लोकांक गाडयो चलोवपा खातीर बेगिनात सारके करचे अशी मागणी करपी निवेदन विठू मोरजकाराच्या मुखेलीपणा सकयल पेडण्यांतल्या काँग्रेसीच्या कार्यकर्त्यांनी पेडणे रस्तो विभागाच्या अभियंत्याक दिला. पण जर हांगा पळयलें की सामान्य ज्या मनशाक गरजा आसा ते रस्तो हांगा रस्तो सारको एकूय रस्तो सारको ना, सगळे रस्तो खड्ड्यामय जाल्ले आसा, एक्सिडंट घडिल्ले आसात, कोण टू व्हिलराक वता, कोण बायल मनीस त्या टू व्हिलराक पडले आसा, भुरगीं पडिल्ले आसा, अशे एक्सिडंट घडले आसा. आमी खास निवेदन दिल्लें जे पळय जे पळय पेडणे मतदारसंघात जितले रस्ते खराब जाल्यात, जे खड्ड्यामय जाल्यात ते तेणी 8 दिसां भितर ते सगळे खड्डे तेणी माती दगड बी घालून तेमी ते पुरोवचे. टू व्हिलर फोर व्हिलर हांकां सारकें सारकें सुरक्षीत तो रस्तो वापरपा सारको आसचो अशें तेमी तो रस्तो तेमी करचो अशें म्हणून आमी ताका आज निवेदन दिलां आनी तेणें आमकां प्रॉमीस केलां की 8 दिसां भितर ते सगळे ते खड्डे जितले खड्डे आसा ते खड्डे आमी सगळे वेवस्थीत सगळे बुजयतले आनी रस्तो जो आसा हो सारको गाडी चलोवपाक लोकांक चलपाक असो सुरक्षीत रस्तो करतले अशें तेमी येयन आयज हांगा सांगिल्लें आसा. पेडणे मतदारसंघांतल्यान वेंचून दिल्लो आमदार सरकारान मंत्री आसा. तशेंच भौशीक बांदकाम खातें मंत्रीपदय मगो पक्षा कडेनच आसतनाय पेडण्यांतले रस्ते सारके नात ही एक लजेची गजाल अशें पेडणे काँग्रेसीचे कार्यकर्ते म्हणटात. रस्ते सारके करपाचें काम भौशीक बांदकाम खात्याच्या रस्तो विभागाचें आसा अशें नारायण रेडकार म्हणटा. जर 8 दिसान ना केले जाल्यार फुडली स्टेप आमी घेतले. तांकां आमी आठवण करून दिल्ली आसा की हालींच जो सुप्रीम कोर्टाचें जें डिसिजन जालां त्या डिसिजना प्रमाणे सुप्रीम कोर्ट अशें म्हणटा की जर इन्सिडंट जाले, एक्सिडंट जावं कितें अशें जर प्रॉब्लम खड्ड्यांनी जावं रस्त्या कडेन कितें प्रॉब्लम जाले जाल्यार तेचेर आमी संबंदीत अधिकारी किंवा त्या डिपार्टमेंटाचेर एक्शन घेतले. तर तेचेर आठवण करून दिल्ली आसा. 8 दिवसाच्या आत जर ना तेंच्यांनी केलें जाल्यार फुडली स्टेप आमी घेतले. महामार्गाक पडिल्ल्या फोंडकुलांचें म्हाका खबर ना, मात राज्याचे आनी पंचायत वाठारांतले रस्ते सारके करपाचें काम चालू आसा अशें पेडणे रस्तो विभागाचो अभियंतो तांबोस्कार म्हणटा. करता आनी हें जाता. सो आतां आमी कालच्यान कॉन्क्रिटाचें हें घालपाचें स्टार्ट केलां बैलपरा पासून कळ्ळें तुका. एक एक 2-4 दिसांत तुमी म्हणटा तशें हें जातलें, फक्त ओकळ आसूंक जाय, म्हणजे अशें बरें अशें ड्राय आसूंक जाय. आनी मागीर आमी ते हेचे डांबराचे काडटले. सद्या डांबराचे आतां उदक हें करूंक मेळना. कितें आहा पत्रादेवी टू कोलवाळ ते ज्युरिडिक्शन नॅशनल हायवेच्या अंडर पडटा, सो ते आमकां लागना, सो ते खड्डे हांव करूं शकना.